सांत लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणे. काळजीदार आनी पडजोळटोल्या रोगशास्त्र सांत लॉरेन्सा तोरणे पिरायरूच बावाटा खातीर कोस सोसून मातीर मेलेल्या आयकामचे कालते मागणे वर्त्या विश्वासान आमी तुझे सोरशी आयल्या जिवो बावाट तीर बोरवाचो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो कोरोमोग आमकां जोडून दी आमच्या बेसा सारकें जावं निष्कळपण आमच्या ताय पडजोळशें कोर आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वंडिलां ताय कालतेपण दाखोशी कोर दुबळ्या धाकटुल्यांक पिडेंत शिडेंत आनी कोश्टा आवारांत आसलोल्या आमच्या भाव भयणीक पावोशें कोर आमच्या दोरयाच्या पोटांत वावर करतोल्या भाव भयणाक राख आनी सांबाळ ओन बावाट्यांक आनी बावाट शेळलोल्यांक सोर्गींचो उजवाड आनी देवाची ओळख मेळो शिकोर तुझ्या बोलादीक मोजोतीन देवाचें राज संवसारांत विस्तारून दी आमच्या सोर गरजांनी आमकां पाव दोरेकल्यान हांगा आपल्यो गरजो सांगच्यो. केरीत भाशेन मागुया पिडीन कश्टावतल्या आमच्या भाव भयणां पासत तशें सिर्वीस सोडतल्या सिर्वीस फावो जावंक तशेंच आपलो वाडदीस समोरतल्या आयज फ्लोरीन कार्दोजो तशेंच गॉडफ्रीक आमच्यो सगल्यो गरजो मनांत देऊन मोडुया. शेकी बावाटा पोरमोणे बोरी क्रिस्तावांचे फलादीक जिवीत जीवन बागीवंत मरण मरून स्वर्गार तुझ्या सांगातात सासनाक देवाक मोहिमा दिवचें बाग आमकां सोमेस्तांक फावो कोर. आमेन. म्हज्या प्रितीच्या पाप साहेबाच्या इंटेन्सा पासत एक आमचे उपा आनी नमान मेरे भेटोवया. आमचे उपा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाकाय पण वायटांतली आमकां निवाड. नमान मारी कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजें तें आसा ओस्तोऱ्यां भितर तूं सुदोयचो पूत जेजू. संत मेरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा पुत्रा आनी पवित्र आत्म्या जसो आदीं तसोच आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमचे सगळ्यांच्यो गरजो देवाक भेटोवन मोडुया
आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामका येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपाचो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगस आनी आमकां तालनीक पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवाड नमान मारे कुरपेन बोलोले सर्वेस पोत तुजें दय आसा ओस्तोऱ्यां भितर तूं सुदोय आनी सुदोयचो पूत जेजू संत मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोयमा बापा पुत्र आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसोच आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन म्हज्या प्रितीच्या बाब भयणांनो आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा मनशा सृश्टी संबंदाशी तूं राव सोम्या आयच्या मिसाची मांडाबळ करता ग्रूप 5 देवान तांचेर सुबाम तांचेर ताच्या कुटुंबाचेर तशें तांच्या वावरा दोंजाचेर सुबाम आशिर्वाद घालून आयच्या मिसांची बलिदान भेटयता आमचो कापुचीन पाद्री सेवील आतां ताचेरूय देवान सुबाम आशिर्वाद घालो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमी मागुया तशेंच आयज आमी आमच्या पयल्या कोणसाचेर आशिर्वाद घालतात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन गुयेंतले बसून आमकां दिता त्या पदवीदार देवाक सासणाच्या सासणाक वाखाणुया देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासनेचे बोलीन भेटोवन ताका आर्गां दिता हे दिनवासनेचे वतीन तर त्या बलिदानाचे संभ्रमणेंतली गितां आनी स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दिसा दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आनी हे पोरी आमी ताची निरंतर दिनवासनी करूंक जाय म्हूण शिकयता तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया आनी जशें आबेलान बुयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भाव भयणींक वांटून दिवंक शिकोया देव आमच्या बापाताय येता त्यो सर्व वस्तू समेस्ताच्या फायद्या खातीर केल्यात तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर तशेंच करूंक जाय तर करीत देवाक आमी दिनवासुया आनी खेरीत ह्या कोणसाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी आमकां ह्या वर्सा भरपूर पिकाळ फावो कर म्हूण एवढा मागण्यांतल्या रितीन आमी मागुया तर आतां देवाचें उतर आमी चितान आयकुया दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदीर आनी ताचे भितर आसा तितलें रोचलां ते जिव्या देवाशी परतून येयात आपल्या पिणकांनी आपली वाट धरूंक सगळ्या विदेशांक ताणें नेमली तरी आसतना बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिन आसतना तो रावूंक ना सर्गार्थान तो पावस धाडटा काला प्रमाणे फळां उत्पन्न करता
आनी जेवण दिवन तांकां खुशाल करता. देवाचें उतर हें. परत आमची काळी मागणी आमी बापाक उबारुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा म्हणुया. आमच्या वावराचेर फळांचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा. देवा, तुजे पुर जतनायेन तुवें भुंयेंतलें पोसण आमकां दिलां. आमचो गांव वारोवन आमी भुंयेंतलीं एकठांयलीं हीं फळां आमचे कुडीच्या पोसणाक आनी मनाच्या विकासाक उपकारण. बाप, आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुवें आमकां नितीवतपणाच्या फळांनी भरलीं. आमी ताचे सोवें एकठांवन जिविताची संपूर्णाय जोडशी आनी सुबाम फळां देशी कर. आमचो जबाब, आमच्या वावराच्या फळाचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानांत भावार्थाचो गूट संबरोवंक कोणा करून घेतलें. तर तुज्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा त्यो वस्तू तुज्या पवित्र सोबेचो जीव सांबाळूंक वळादीक जाय शिकोर. आमचो जबाब, आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा. सगल्यो बऱ्यो वस्तू तुज्या सोमेस भुरग्यांनी भेदभाव नासतना नेती पोरमोणें वांटून घेवंक तूं निर्मिताय. चोर दुबळी आनी गरजेवंत भाव भयणां शांतीन आनी सवस्थायेन जिवन सगल्या काळजान तुजी मोहिमा गावंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं. आमचो जबाब, आमच्या वावराच्या फळांचेर तुजी दोळ्यार दीस घाल सर्वेस्परा. ओकेपणान आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, गोरचे पोरमणे वारे आनी पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या ह्या फळांचेर दोळ्याळपणी तुज्या आशिर्वादाचो पुस्कळ पावस ओत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदां दिनवासूंक तुजे पोरचेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ भुंयचे उत्पन्नते मुखेल्यांक जेवण खाण दी आनी गरीब आनी गरजेवंत भाव भयणां तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करूंक फावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज हे देव मुनिरांत आमी एकठांय जाल्या व्हडली खुशालकाय आमकां. आयज आमच्या कोणसाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागला, नवें आमी खातोरला. कितें देवाचो आशिर्वाद आमचेर जण एकल्याचेर आमी मागुया. आनी आयज जेन्ना जेजूच्या रुपांतराचो आमी उगडास कोत्ता, द ट्रान्सफिगुरेशन ऑफ जीजस, खरेंच आमचें जिवीत जेजू सारकेलें जावंक ह्या मिसांतल्यान आदार मागुया. पवित्र मिसाची भेट सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या बागीवन लॉरेन्साच्या नोवेनाच्या 6व्या दिसा तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. ह्या दिसाचो विशय जावन आसा मनशां सृश्टी संबंदांशी तूं राव सोम्या. ह्या आधुनीक काळांत आमच्या संवसारांत जायते सुदारप जालां. हे सुदारणेच्या निमित्तान आमी देवान दिल्ले सृश्टीक तुकयल्या. जिवीत दिवपी झाडां कातरल्यान आमच्या आशेक लागून जायते जनावरांची साथ नपयत केल्या. आनी ह्या फुडें अशें घडत रावलें जाल्यार मनशा कुळाचें निसणटण जावंक चड पयस ना. देवान आख्खो संवसार मनशाच्या आधीन केला, ताचें निसणटण करूंक न्हय, पूण ताचो सांबाळ करूंक. आमी चुकल्या. आख्खे मनशाकुळ सृश्टीचेर आटापलोलें आसा, कारण तें आमकां जिवीत दिता. हें आमी मनान दवरून ही देवान दिल्ली सृश्टी सांबाळूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागतना आयज आमी नव्या कणसाचेर आशिर्वाद मागता. कश्ट करून आमच्या शेतकारांनी हें पीक आमचे कुडीक कोटाय दिवंक तयार केलां. तर बागयोन लॉरेन्साच्या मजतीन देवान आमचे सृश्टीचेर आनी ह्या नव्या कणसाचेर आशिर्वाद घालूंक ह्या मिसाचे बलिदानान मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगली सृश्टी देवान रचल्या आनी ती आमच्या हातांनी घातल्या. तिचो दुरुपयोग करूंक न्हय, पूण तिचो सांबाळ करूंक. पूण आमी संवसारभर नदर मारीत जाल्यार आयज सृश्टीचो सांबाळपाचे सुवातेर देवान दिलेलें हें पवित्र देणें आमी विबाडलां. सृश्टीची आमी वाट लायल्या. उदरगतीच्या नांवान सगळें आमी पिड्यार केलां. ह्या वेळार आमी सगळीं पातकी म्हूण आमी वळखून घेवया आनी ह्या वेळार देवा लागीं एकामेका लागीं पातकाचें बोगसणें मागुया.
पातकांची दूख धरून सगळी म्हणुया हांव पातकी सोर पोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागीवन सोरांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कोरा म्हूण प्रार्थना मागता आनी सोर परवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांतिताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बाबाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या थोर गोंय बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवा देवाचे शेरे तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा रुपांतरलोले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावार्थ तीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें सुपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केलें. संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. तेन्ना सर्वेस्परा देवान प्रितूम अंतराल रचली. प्रितुमेर कसलीच रानवटी जेलकुटां नासलीं आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किल्लूक नासलें. कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमे वयर पावस धाडूंक नासलो आनी शेत कामत करूंक मनीसूय नासलो. पूण प्रितुमेंतलो एक व्हाळ वयर सरतालो आनी प्रितुमेची सगली जमीन शिंपतालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताचे नाकाचे उदांनी जिविताचो हुस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान वैकुंठांत उदेंती वाटेन एक बाग लायलोली. तातूंत ताणें आपणे रचलोल्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली तरेतरेची पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक झाडां किल्लोशीं केलीं. त्या भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जिवीत दितो रूख आनी तशेंच बरें आनी वायटाची जाणवाय दितो रूख. जमीन रोवंक आनी तिचो परामर्श करूंक
सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुटाच्या बागेंत घालो. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक आज्ञा घाली म्हणून बागेंत आसलोले सगल्या रुखाची फळां तुज्यान खावं येता, पूण बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दित्या रुखाचें फळ मात खावं न्हय, कित्याक तें खाशी त्या दिसा तूं मरतलोय. देवाचें उतर हें. वडुपकार तुमचो जबाब जावनी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परात म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो, उजवाड प्रकाश फांकयतलो. जबाब. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळार तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळीं तुजेर दोळे लावनूच आसात. तूं जेवण घालीत आसाय आनी ती उजायताय. तुजो सदळ हात उगडटाय आनी तांकां पोटभर मेळटा. जबाब. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात दाम, ती घाबरतात. तूं प्राण मात काड, ती मरून धुलीत पडटात. पूण तुजो स्वास हसी जाल्यार ती रचून येतात आनी प्रितुमेचें रूप तूं नव्यान करताय. जबाब. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. उद्गाराक उबी रावया. जेजू, तुजें उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कारलेली कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. Matthewa pormone Jesu Christace शुभ वर्तमान. वाऱ्या वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात. तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी ताचे वोन वडीक म्हत्वाची न्हय तर, आनी हुस्के काडून आपले आंग हातभर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत. आनी नेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कोश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगतां, सोलोमोन लेगूच सगल्या आपल्या दोबाच्यांत तांतल्या एकल्या सारको नेसलोलो ना. तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सां देव न्हेसयता जाल्यार त्या वोन कितलो वदीक तुमकां तो नेटोवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. तुका
ल्हान भुरगो आसतना म्हाका उगडास आहा एकदां हांवें म्हज्या आवयक विचार केलो, मामी हांव कसो म्हूण जल्माक येयलो, हाव वॉज आय बॉर्न, कसो जल्माक येयलो हांव. तेन्ना मामीन म्हाका जबाब दिलो, तूं जाणाय चेड्या, देवान तुका धाडलो वयरसान आनी तूं जालो, तूं देवाचें देणें आमकां, यो गॉड्स गिफ्ट टू अस. आनी कांय विचारूंक नासलें तेन्ना, आनीक बारकाय काडूंक वचोंक ना. पूण प्रितीच्यानो आमी जाणो, मनशाक जेन्ना देव रोचता तेन्ना मोळबागसान ताका धाडिना, कुपांतल्यान ताका तो निर्माण करिना, पूण मातयेंतल्यान देव मनशाक रोचून हाडटा. तेच भाशेन जिवीत भर आमी मनशां मातयेन जियेता, वी लिव इन द डस्ट, आनी मोतांव तेन्ना परत त्याच मातयेन आमी वेता. म्हणटकच आमी मातयेंतल्यान रोचून आयल्या, मातयेन आमी जियेता, मातयेक आमी परत वेता. म्हणटच आमचे मोदें आनी सृश्टी मोदें घोट संबंद आसूंक जाय म्हूण आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास कोत्ता. मनशा सृश्टी संबंदाशी तूं राव सोम्या. म्हणटकच प्रितीच्यानो हो विशय गरजेचो विशय आयज आमी घेतलोलो आसा. एक काणयेचो म्हाका उगडास येता. एकलो कोण तरी जाणटो मनीस खंय आपल्या पोरसान वावर कोत्तालो, आनी कसलो वावर कोत्तालो, कितें तरी झाडां लायतालो, पणसाची झाडां लायतालो. आनी असो तो वावर कोत्ता आसतना कोण एकलो तरणाटो ते वाटेंतल्यान वेता आनी अंकलाक पळयता हो हे भाशेन वावर कोत्ता. तेणेन विचारलें ते कोणें, अंकल तूं कितें कोत्ता हांगासर? तो म्हणटा, जाणाय बाबा, म्हाका ही बरीं झाडां मेवल्यान, पणसाची झाडां एकठांय केल्यान, पणसाचे रोंप एकठांय केल्या, ते हांव लायतां, बरें पणस जातले तेंकां. तेन्ना हो भुरगो तरणाटो ताका म्हणटा, पूण अंकल तूं जालाय जाणटो, तूं जालाय म्हातारो, तुका फुडें चड वर्सां उरोंक ना. हीं पणसां तूं इतलें आतां कॅर घेवन तूं लायताय, हीं पणसां ह्या झाडाचें फळ तुका खावंक मेवतलें. वील यू एन्जॉय द फ्रूट ऑफ वॉट यू आर डुईंग? तेन्ना तो मनीस ताका सांगता, वय बाबा तूं सांगताय तें सारकें, हांव आतां जाणटो जालां खरो, म्हजीं चड वर्सां उरोंक ना म्हणटा तें सारकें, पूण हांव म्हज्या भुरग्यापणाक सावन आयज पासून हांवें जायतीं फळां खाल्ल्यान, पणसूच न्हू, हांवें जायते आंबे खाल्यात, जायते काजी हाडल्यात, काजू हाडल्यात, जायतीं चिकू हाडल्यात, जायते भाशेचीं फळां हांवें खाल्यात, पूण ते सगळे रूख हांवें लावंक ना. ते रूख हांवें लावंक ना. तातूंतले थोडे रूख म्हज्या पांयन लायलेले, दुसरे म्हाज्या शापायन लायलेले, आनी कोणेन लायलेले, पूण तांचे फळां मात हांवें खाल्यात. जाल्यार आतां म्हज्या उपरांत म्हजीं भुरगीं आहात, म्हजीं नातरां आहात, जे भाशेन हांवें तीं फळां खाल्लीं, हांवें तांकांय कितें तरी खावंक जाय, कितें तरी तांकां हांवें दिवंक जाय. ताकाच लागून हे रोंपे हांव लायतां, ही पणसाची झाडां हांव लायतां. म्हाकाय फळां मेळचीं नात, म्हाका हांवें हाडला तें पुरो, पूण तांचो फुडार चिंतून, म्हज्या भुरग्याच्या नातराचें चिंतून हें काम ह्या पोरसान हांव कोत्तां. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हो गरजेचो विशय आमी आयज घेतला. मनशा आनी सृश्टी मदें संबंद आसूंक जाय. वी शूड बी कनेक्टेड टू नेचर, बिकॉज नेचर इज गॉड्स गिफ्ट टू अस. ही सृश्टी म्हणटा ती देवाचें देणें आमकां. जाल्यार प्रितीच्यानो, हो संबंद कितलो घट आसा काय आमचे मदें? आमचे फुडले पिळगे पासत आमी कितें दवरलां काय? वॉट हॅव वी केप्ट फॉर द नेक्स्ट जनरेशन? होच विचार आयज आमी आमकांच करुया. आमच्या भुरग्यापणाचो आयज आमी उगडास करुया. जेन्ना आमी भुरगीं आसल्या तेन्ना सरभोंवती झाडां आहलीं, रूख आहले, शेतां आहलीं, कितलें बरें दिसतालें. पूण आयज प्रितीच्यानो, आमच्या भुरग्यांक भोव करून हीं झाडां आनी शेतां भाटां चड उरोंक नात. चडशीं बिल्डिंगां येयल्या, चडशीं फ्लॅटां येयल्या, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स येयल्या. तेंचे सरभोंवती हें तांकां दिश्टी पडटा. आमचें सूख तांकां मेळोंक ना. जे भाशेन म्हाका उगडास आमच्या भुरग्यापणार हळदुवी पिसोय भोंवतालीं, देव येल्लो बटरफ्लायज, कितलें बरें दिसतालें. भोव करून पावसा उपरांत ती येतालीं आनी आमी तेंच्या फाटीक धांवताले. पूण आयज आतां कितलोच तेंप जालो, ही पिसोय हांवें पळोवंक ना, ती दिश्टीच पडोनात. प्रितीच्यानो, आमी ल्हान आसल्या तेन्ना आमी दोंगरार वेताले, बरें वारें मारता म्हणून थंयसर वारें घेवपाक वेताले, आनी बरो व्यू मेळटा. दोंगरार सावन रावन आख्खो गांव दिश्टी पडटा, कितलें बरें दिसतालें. पूण आयज प्रितीच्यानो, आमच्या भुरग्यांक बाबड्यांक वयर दोंगरार वचोंक मेळना. दे डोंट गेट अ चान्स टू गो ऑन द हिल्स.
कित्याक थंयसर दोंगरांचेर आयज तरणाटे भुरगे थोडे जाण सोऱ्याच्यो बाटल्यो घेवन बसलेले आसतात, थोडे जाण ड्रग्स घेता. इट इज नॉट सेफ फॉर देम. थोडे जाण नान जाल्यार पासून बाटल्यो फोडून थंयसर कोणच्यो दवरता. म्हणटकूच आमी कितें करता, आमच्या भुरग्यांक आमी दोंगरार धाडिना. हें बरें वारें घेवचे सुवाते तांकां आमी रुमान बसयता, एसीचें वारें आमी दिता आनी बरो व्यू मेळटलो आसलो तांकां वयर वचोन हें सूख ती अडकोन नकोत. म्हणटकूच तांकां आमी कितें करता, टीव्ही फुड्यान बसयता. तो व्यू नाका, हो व्यू घे म्हणटा आमी. तेच भाशेन प्रिदीक्षा बाबडीनो आमी ल्हानपणी चिखलान मातयेन खेळटाले. वी वर सो हॅपी टू प्ले इन द मक, इन द डर्ट. कितली खुशालकाय भोगताली आमकां. आनी म्हाका उगडास आहा, आमी घरा येतोच माय म्हणटाली, बाबा घरा नाका तुमी चला, न्हांग वचा पयलीं. न्हान आमी मागीर रोखडी तेरसाक तयार जाताले. पूण आयज प्रिदीक्षा बाबडीनो आमच्या भुरग्यांक मातयेन खेळोंक लोळोंक मेळना. दे डोंट हॅव दॅट एक्सपिरियन्स. जायत्या जाणांक हें मेळना, थोड्यांक घोडे मेळता आसतलें. म्हणटकूच आयज भुरग्यांक आमी नितळ निर्मळ सांबाळूंक सोदता. तांकां शोकेसींतलीं बावलीं कशीं आमी दवरता. दे आर नॉट कनेक्टेड टू नेचर. तेच भाशेन प्रिदीक्षानो आमी बिचेर वेताले. वी यूज टू गो प्रायर वेताले आमी, बरीं थंयसर पासयेक वेताले. पूण आयज प्रायर आनी जोबरशीं जाणां दिश्टी पडोनात. भायले ट्युरिस्ट येतात खरे, पूण आमचो लोक जोबरसो वचना. आमची भुरगीं जायतीं जाणां घोडे शॉपिंग मॉलांनी वेतात शॉपिंग करूंक, थंयसर गेमी खेळटात, गेमींग करतात. म्हणटकूच प्रिदीक्षानो हो अनुभव तांकां मेळना. आनी कोण जबाबदारी? आमी जबाबदारी. ही रचना देवान आमच्या हातांनी घातलेली आसा, ही सगळी सृश्टी देवान आमकां दिलेली आसा. पूण आमी फुडले पिळगेक कितें दवरलां? वॉट हॅव वी कॅप्ट फॉर द नेक्स्ट जनरेशन? होच विचार आयज आमी करुया. काय बरें वारें देवान आमकां दिलेलें आसा, पूण हें वारें आमी प्रदुशीत केलां. वी हॅव पोल्युटेड दी एअर थ्रू फॅक्टरीज. मागीर तो कोळसो हांगा थंय बोंडावन आख्खें वारें आमी प्रदुशीत केल्लें आसा. उदक देवान आमकां काय बरें उदक दिलां, पूण हें उदक आमी सामकें मेडें केलां. फॅक्टरी वेस्ट जमनीन भितर वेता, आख्खें वॉटर टेबल हाडलेलें आसा. लोकांक पिवंक सारकें बरें उदक मेळना आयज काल. बांयचें उदक पासून दुसरोच टेस्ट कसो येता. तेच भाशेन दर्यान कॅमिकलां सोडल्या. आमची जमीन देवान आमकां दिल्या, वाडात आनी चोडात म्हणून दिला आमकां, जमीन दिल्या आमकां. पूण ही जमीन आमी आख्खी गार्बेजीन भरल्या. प्रिदीक्षा बाबा भयणीनो हें सगळें आमी कोत्ता उदरगतीच्या नांवान. आनी ह्या कारणाक लागून आमची दुयेंसां आयज वाडल्यांत. सिकनसीस हॅव बिकम मोर. ही दुयेंसां येयली म्हणटच आमी देवाचेर शीण कोत्ता, पूण दुयेंसां देवान धाडूंक ना. आमचीच चूक ती, आमचीच मिस्टेक. आमी असलें नाका जाल्लें केलां देखून असलीं दुयेंसां आयज आमकां मेळ्ळ्या, फावो जाल्या. आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय? आयचे पयल्या वाचपान उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी आयकलां. कोण भाशेन देवान सगळी मांडावळ करून दवरल्या. आख्खी सृश्टी काय बरे भाशेन देवान रचल्या. ती झाडां देवान रचलेलीं, तांकां शिकूंक पासून गरज नासली. आयज पयलें वाचप आमकां सांगता देवान ह्यो नदी आनी हे व्हाव ते भाशेन केल्ले, सगळ्यांक उदक फावो जाता ते भाशेन. प्रिदीक्षानो आख्खी मांडावळ देवान करून घातलेली, सगळें बरे भाशेन सिस्टम देवान केलोलो, पूण आमी पिड्यार केला. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू देवाच्या रचनेची तोखणाय कोत्ता. जीजस इज एप्रिशिएटिंग द क्रिएशन. वाऱ्या वेल्या सुकण्याची खबर कोत्ता. काय बरी दिसता म्हणटा ती, काय बरी ती उडोन वेतात. ती वोंपिनात, लुयनात, कोडे भरिनात, पूण देव तांचो सांबाळ कोत्ता. तांकां फाल्यांचें टेन्शन ना. तेच भाशेन जेजू शेतांतल्या फुलांचो उगडास कोत्ता. शेतांतलीं फुलां म्हणटा ती न्हेसोनात, देव तांकां न्हेसयता. कितलीं आकर्शीत, कितलीं बरीं दिसता. प्रिदीक्षानो जोरी तर सोर भोंवती आमी नदर मारीत जाल्यार, सृश्टीचेर आमी नदर मारीत जाल्यार दर एका दिसा कितल्यो मिलाग्री आमकां दिश्टी पडटा. सो मेनी मिरेकल्स हॅपनिंग एवरी डे इन द नेचर. ओत केन्ना येता? सुर्या आपल्या टायमार येता. रात पासून तो रावना, सुर्या वेता आपल्या टायमार. ताका कोण आलाम दवरिना. अमक्या टायमार तुवें वचोंक जाय म्हणून कोण सांगना. चोंद्रीम आपल्या टायमार येता. तेच भाशेन फुलां उत्पन्न जातात, फळां उत्पन्न जातात. कितल्यो मिलाग्री घडटात आमची सृश्टीन. हें सगळें देवाचें देणें आमकां, पूण बेमानपणान हें सगळें आमी पिड्यार कोत्ता. जाल्यार आयज देवाचें उतर आमकां कितें सुचयता काय हे बाबतीन? सृश्टी विशीं आमकां कितें सांगता काय? तिनूच वस्तू तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर प्रिदीक्षा बाबडीनो जेजू सृश्टी कडेन घोट संबंदान आसलो.
जेजून सृश्टी लागीं संबंद सांबाळलो. जीजस वॉज कनेक्टेड टू द नेचर. जरी तर आमी जेजूची खबर वाचता पवित्र पुस्तकान, जायती आमकां खबर आयकूंक मेळटा. आयज जेजूचें रुपांतराची परब आमी समोर रमता. खंय जालें? दोंगरार. म्हणटकूच जायते फावटी जेजू दोंगरार वेतालो मागणें रोजार करूंक. तेच भाशेन तो दर्यान आसतालो, होड्यान बसोन आसतालो, रेस्ट घेतालो. तेच भाशेन लोकांक तांणी तोंडाचेर बसयली म्हण देवाचें उतर आमकां सांगता. जेवण वाडलें पळय तेन्ना तोंडार बसयली लोकांक. तेच भाशेन जेजू जायत्या रुखाशीन गेलो. जायते फावटी रुमड्याच्या रुखाशीन गेलो, अंजिराच्या रुखाशीन गेलो. देवाचें उतर आमकां सांगता जेजू आपल्या शिसां बरोबर शेतांतल्यान भाटांतल्यान भोंवलो. म्हणटकूच जेजू ह्या सृश्टी कडेन घट संबंदान आसलो. आनी जेन्ना जेजू लोकांक शिकयतालो वोपारींतल्यान, आपल्या शिकवणेंतल्यान, तो जायत्यो सृश्टीचे देखावे लोकां मुखार दवरतालो, उदाहरणां दितालो. ही वॉज गिवींग एग्जाम्पल्स ऑफ नेचर. तो बियांची वोपार सांगतालो, शेतां भाटाची खबर तो कोत्तालो. हांव दाखवेल तुमी फांटे अशें तो म्हणटालो. म्हणटकूच सदांच जेजू हे भाशेन घट रावलो सृश्टी लागीं. ही वॉज कनेक्टेड टू नेचर. म्हणटकूच आमी तेच भाशेन सृश्टी लागीं बरो संबंद सांबाळूंक जाय म्हूण आयचो सेवाधर्म आमकां उगडास कोत्ता. दुसरी वस्त तुमकां सांगूंक सोदता ती, तुमी जाणान घडये थोडी वर्सां फाटीं आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसान एक डॉक्युमेंट काडलो. डॉक्युमेंटाचें नांव लावदातो सी. आनी ह्या डॉक्युमेंटान तो सांव फ्रांसीस आसिसीचो उगडास कोत्ता. आमचो पात्रोन तो सांव फ्रांसीस आसीस. ही इज द पेट्रन ऑफ इकॉलॉजी. म्हणटकूच प्रिदिशानो, पाप साहेब फ्रांसीस ह्या डॉक्युमेंटान कितें म्हणटा? तो म्हणटा ल्हानपणी सावन भुरग्यांच्या काळजांनी सृश्टीचो मोग घालात. Put the love for creation in your children from a young age. तुमकां सुरवातीक सांगला ते भाशेन आमच्या भुरग्यांक तितलो संबंद मेळोंक ना सृश्टी लागीं. म्हणटकूच पापसाहेब फ्रांसीस अवघडास आमकां कोत्ता आनी आमकां सांगता की भुमी रोडटा. द अर्थ इज क्रायींग. तो म्हणटा ह्या डॉक्युमेंटान भुमी रोडटा. आतां भुमीपुत्र म्हणटात सगळे, पूण भुमीचो कोण सांबाळ कोत्ता काय आयज आमी नियाळ करूंक गरज आसा. जायते हे बाबतीन हांवें बरें पळयलां, देखलां. थोडी वस्तू तुमकां सांगता. थोड्यांच्या पोरसान किचन गार्डन केलेलें आसा. थंयसर भुरग्यांक वावर करूंक धाडटात. म्हणटकूच तांकां इन्चार्ज कोत्तात. भुरगीं शिकतात. झाडां पेडां म्हणल्यार कितें तें भुरग्यांक समजता, बेस बरें समजता. तेच भाशेन जायत्या भुरग्यांक शेतांतल्या कामान इंट्रोड्यूस कोत्ता, हे भाशेन सुरवात दिता. तशेंच प्रितीच्यानो आनी एकलें चेडूं एकदां म्हाका वयर बिल्डिंगाच्या टॅरसाचेर घेवन गेलें. थंयसर टॅरस आहा तेंचे वयर, थंयसर आख्खें तेणें टोमेटो गार्डन केलेलो आहा. सगळे बरे भाशेन टोमाटां रोयल्यान आनी बरीं टोमाटां येयल्या. काय बरे भाशेन ताणें केलां. म्हणटकूच करूंक जाता, जायतें करूंक जाता. थोडे जाण वाज घेवनूय कोत्ता. तेच भाशेन जायते आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक शिडकायता. उदक आमी वेस्ट करूंक फावना, उदकाचो इबाड करूंक फावना, जेवणाचो इबाड करूंक फावना म्हणून सांगतात. ह्यो वस्तू पाप साहेब ह्या डॉक्युमेंटान, लावदातो सी डॉक्युमेंटान आमकां शिडकायता की आमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी ल्हानपणी सावन सृश्टीचो आमी मोग घालूंक जाय. तिसरी वस्त तुमकां सांगूंक सोदता. आयज ह्या महामारीन आमी सांपडल्या द कोवीड पॅन्डेमीक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, खूब भिरांकूळ हो तेंप. व्हेरी फ्रायटफूल टायम, व्हेरी फ्रायटफूल सिट्युएशन. आदी आमी जायते फावटी घोडी जेवणाची शॉर्टेज आहा म्हणून आयकल्या. जेवण लोकांक उणें पडटा म्हणून आयकलां आमी. उदक उणें आहा म्हणून आयकलां. एक कडेन तांकां बाबड्यांक उदक पावना, उदक तांकां मेळना, उदकाक लागून तांकां त्रास जाता म्हणून आमी आयकलां. पूण ऑक्सिजन शॉर्टेज फर्स्ट टायम आमी हे फावटी आयकोंक पावल्या. ऑक्सिजन उणें जाता म्हणून आमी केन्नाच आयकोंक ना असली खबर. पयलींच फावट आमी जाणा सेकंड वेव कितें येयलो पळय तेन्ना, त्या वेळार ऑक्सिजन ना म्हणून जायत्या जाणांक त्रास पडले. जायत्या लोकांक मारून उडयल्यात ऑक्सिजन ना म्हणून. देर वॉज नो ऑक्सिजन, शॉर्टेज ऑफ ऑक्सिजन. आनी जायतो स्कॅमूय जालो. जायतें वायट जालें. आनी जोरी तर आमी आमच्या झाडां पेडांचो सांबाळ करिना जाल्यार हे ऑक्सिजन शॉर्टेज फकत कोवीड पेशंटांक न्हू, आमकां सगल्यांक हेच शॉर्टेज आसलेलें. आयज जायत्या कडेन आमी उदक घेवंक पावता. आतां आमी घेता उदक. फुडल्या फुडाराक आमकां घोडी ऑक्सिजनूय विकतें घेवचें पडटलें. आमच्या झाडां पेडां आमी सांबाळिना जाल्यार. जायतीं झाडां पेडां रूख आमी कातरून उडयल्या. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आमी वयर काडूंक सोदता, उदरगत आमी करूंक सोदता म्हणून. प्रितीच्यानो, जायतो लोक आमचो प्रोटेस्ट मारता. जायते सोशल एक्टिविस्ट आहात.
ते लोकांक जागृत करता, दे आर मेकिंग पीपल अवेर हें चलता तें बरें न्हू म्हणून. पूण प्रिच्या बाबणीनो आयज कोण कानार घेवंक सोदिना. जायते पाद्री वावर करतात. आमचो फादर बिस्मार्क, ताचो उगडास येता म्हाका. जायतो बरो वावर ताणी केलो, लोकां मदें ताणें जागृताय हाडली, जायते लोकांक बरें सांगलें. फादर एरेमीत रेबेलो तेच भाशेन मोपा प्रोजेक्टाक लागून तो जायतो झुजलो. झाडां पेडां बेश्टी कातरून उडय नाकात म्हणून. मोले प्रोजेक्टाक लागून पासून जायतो आवाज जालोलो आसलो. फादर बॉलमॅक्स आयज जायतो वावुरता. जायते हेर दुसरे पाद्री आसात, दुसरे सोशल एक्टिविस्ट आसात, सृश्टी सांबाळूंक ते वावुरतात. पूण प्रितीच्या बाबडीनो तांचो उलो आमच्या कानार आमी घेवया आनी आमकोणें जाता ते भाशेन सृश्टीचो आमी सांबाळ करुया. ह्यो 3 वस्तू तुमकां हांवें सांगल्यात. शेकी शेवटाक प्रितीच्या बाबा भणीनो एक धाकटुली इंग्लीज म्हणणी तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. अ सेइंग इन इंग्लीश, नेचर इज द आर्ट ऑफ गॉड. हे भाशेन दांते आल्गेरी म्हणटा तो मनीस म्हणटा नेचर इज द आर्ट ऑफ गॉड. म्हळ्यार कितें? सृश्टी म्हणजे देवाची कला. देवाची कला प्रितीच्या बाबा भणीनो खरेंच ती देवाची कला जावन आसा. जें कितें देवान रचून हाडलां तें हिकमतीन रचून हाडलां, चिंतून रचून हाडलां आनी जाय तें देवान आमकां फावो केलां. जाल्यार प्रितीच्या बाबा भणीनो सृश्टीचो आमी सांबाळ करूंक जाय. सृश्टीक आमी फावो तो मान रेस्पेद दिवंक जाय. आयज आबूजपणां चड जाल्या म्हणटकूच आमच्या जोणेकल्याच्या गोराब्याचेर आमी नदर दवरुया आनी आमच्याच अंतस्पणाची चवकशी आमी करुया. आयज जेजूच्या रुपांतराचो आमी उगडास करता. जेजू वयर दोंगराचेर गेलो आपल्या शिसां बरोबर. थंयसर जेजूचें खरें रूप ताणें पळयलें. दे सॉ हू जीजस रियली वॉज. पूण जेजूचें रूप पळयल्या उपरांत आनी थोड्याच दिसांनी जेजूक तेणी विद्रूप केलो. तेका मागीर तेणी जेरबोन मारलें, तेका खुर्सार चडयलो. ताचें खरें रूप जाणा जावन पासून तेका विद्रूप करून उडयलो. सृश्टी खरेंच देवाची कला जावन आसा. सृश्टीचें रूप खरें रूप आमी जाणाव. तरी पूण आयज काल आमी पळयत जाल्यार सृश्टी विद्रूप जालेली आसा. द नेचर हॅज बीन डिफेस्ड. जायती दूख जाता प्रितीच्या बाबा भणीनो. आमकोणें कितें आहा तें आमी सांबाळूंक गरज. वी नीड टू सेव आवर नेचर. नाजाल्यार फुडाराक आमच्या भुरग्यांक नातरांक चड त्रास पडटले. प्रितीच्यानू जें कितें साणून गेलां तें गेलें, तें परत केन्नाच मेळोवचें ना. पूण जें कितें इल्लेशें आसा ताचो आमी सांबाळ करुया आनी देवाची सृश्टी जी देवान आमच्या हातांनी घातलेली आसा ती बरे भाशेन आमी राखुया, सांबाळुया आनी हे भाशेन देवाची रचना आमी फावो ती सुवातेर पावुया. हेंच करूंक ह्या मिसांतल्यान खिरी देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया आनी जीं कोण वावर करतात सृश्टीचो सांबाळ करूंक तांचो आमी खिरीत उगडास ह्या मिसार करुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार थोडींच आमची मागणी देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी सृश्टीचो अदीक मोग करून ताचो सांबाळ करूंक उपाय घेवन पोरजेच्या सृश्टीच्या बरेपणा खातीर जागृताय हाडूंक वावरूंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमच्या राजकारभार चलयतल्यांनी आपल्या हातांत आसलेली पदवी सृश्टीच्या निसंठण करूंक न्हय पूण जाता ते भाशेन तिचो परामर्श करूंक उपाय काडूंक पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां मागुया. आमी सगल्यांनी आमच्यान घडटा ते भाशेन पर्यावरणाचो बरो मोग करून तिका राखूंक आनी तिचो सांबाळ करूंक एक मनाची जावचे खातीर देवाचो आदार आनी बळ मागुया. आमच्या शेतकारा खातीर मागुया. देवान तांच्या वावराचेर आशिर्वाद घालून
तांकां भरपूर पीक दिव म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आयज आमच्या पासत मीस भेटयतल्या फादर सेव्हिल तांवा पासत मागुया. सृश्टीचो खरो राखणदार जावंक आनी ताका कुडी ओतम्याची बरी भलायकी मेळूंक देवाची कृपा ताचेर मागुया. दयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. मोगाळा दुनिया थोडींच आमची मागणी तुज्या आदीर आमी केल्यान दुनिया ती तूं स्विकार कर आनी आयज आमचेर जोण एकल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ही सृश्टी तुवें आमकां दिल्या तिचो बरो सांबाळ करूंक आनी आपस्वार्थीपण, बेमानपण, अनुपकारपण सोडून दिवंक आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. बसूया. Pitone velar git घेऊया C23 page 38 C23. मोच्या बाबा भयणीनो मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. त्या तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सवेच्या देवाक सर्वेस्व मानून घेवं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकोय आनी ती पवित्र कोर.
तांचे वरवीं पातकाचो काळोख धांवडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. भुंयभरशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विंचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचित्रपणी परगट केलें आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीचें सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशीं ताणें मोना शिसांची खुर्साच्या हिणपणांक केली आयतीं आनी जी मोहिमा एक दीस ताची गुदार्थ कुडीक फावो जातली तीच आपली असोक्त मनशा सोयमाचे कुडीन आदी फुडेंच अजापांनी फांकून दाखयली. देखून सर्गींच्या सोर दोलबारा सांगाती तुजी मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोशान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत हें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco good porgotuja. Soumia Jesu, ami hoda kata, ani vachile bieta. Biete moti, tu voivodanisa, ani tu chemara porgota.
जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर भितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान फाडवय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलोल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. तांचेर आनी तांच्या गोऱ्याब्याचेर तुजो पाट आशिर्वाद घाल. सैमाची सांबाळ करून दर एका बाबा भयणीक जागृत कर. आयज आपलो वाडदीस मनयतल्या लोरिना आनी गॉडफ्री ह्या बाबा भयणीचेर आनी समेस्त भाव भयणांचेर आपलो वाडदीस पाळटल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे तावन पयस गेल्यान तांची काळजां मनां उजवाडून तांकां तुजे चडशी हाड म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारिया देवाची माई सांगाती, बागीवन जुजे तिचो पोती, बागीवन दोर्नदुतां, बागीवन तिश्त्यो, आशिसाचो फ्रांसीस, बागीवन क्लारा, बागीवन वेरोनिका जुलियानी, पाद्र पियो, बागीवन सांत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा, सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेले मागणे सगळीं सांगाता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकतांव. तूं आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरदुतांक म्हणले आयच्या दिसा तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सज्जे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सोराकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक माय मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी भगवान शांती.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच जावन आसा जिवो जेजू आमचो सोमी आमचो देव, जो आयच्या दिसा सृश्टीचो सांबाळ करून आमकां हुस्कायता. ह्या आमच्या देवाक शेवंक आयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयण्यांव, मोगाला जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्याक घेवंक आशेतां. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण बाबार्थान सजमून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून वेगळो जावंक कदींच म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेतांव त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडोन आमच्योय कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो पोर जोडीत जावं. ही आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सृष्टीचो सांबाळ करून देवाक वाखाणूक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वर उपकार.
आमचे पासत विनोती खोर आमकां फावो जावच्याक समजेजो क्रिस्ताच्या पासावल्या प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटोवन भाग्योन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विश्वासे रावन आनी रोग साक्षाचे कोस मरण सोसून मोहिमेवून जावूंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दे. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. ही जावन आसा भाग्योन लॉरेन्साची रॅलीक. तर हे भाग्योन लॉरेन्साचे रॅलिके वरवीं देवाचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावरा धंद्याचेर आनी आमच्या गोंयच्या सृश्टीचेर पड म्हूण आमी मागुया.